वतीन आसा आनी आयज आमी क्विनी नगर हिंगा आसा। आयज आमचो बरोबर आमचो पंच आसा जिम फर्स्ट पर्सन आमचो MLA आसा, आमचो सोशल वर्कर आसा आनी आमचो सरपंच आसा खालसावलीचो तब्यो सगळ्यांक आनी बाकीचे आमचे सगळे विवोचे आख्खी फूल टीम आसा। तुमी म्हाका पळोवपाक मेळटले कितल्यो बायलो म्हाजे बरोबर आसा त्यो। हांव सगळ्यांक तांकां देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तेणी म्हाज्या एकूच उतराक येयली म्हण ती। कालूय हांव कंपेनींग केल्ले मुड्डेर थिंगाय म्हाका भरपूर सपोर्ट मेळलो बायलांचो, आयजूय म्हाका सपोर्ट मेळलो। तांकां पळोवन म्हाका अशें दिसता की म्हाका आनी हे करपाचें ना, सामके लोकांनी म्हाका हें केलें, म्हाका चान्स पडटलो हें करूंक सोदता। म्हाका सगळ्यांक बराबर घेवन तेंची कितें काम आहाय प्रॉब्लम्स आहाय न्हू ती सगळीं हांव मुखार फ्युचरान मागीर कंप्लीट करपाक हें करतलें ट्राय करतलें। मॅडम 3 वर्सां इलेक्ट जावन येतरी तुवें काम केलां, आतां फुडली 5 वर्सां वॉट इज द एनर्जी यू हॅव एंड वॉट आर युअर प्लॅन्स? जिखत जाले वॉट आर युअर प्लॅन्स? 3 वर्सां भितर हांवें आतां जी कितें कामां केल्या ती म्हजी आख्खी फूल सारकें ट्रान्सपरंट आहा, फूल ट्रान्सपरंट आहा। सो म्हाका जाय हें हांव इतली ट्रान्सपरंट दाखोवपाक शकता जाल्यार फ्युचरा आनी 5 वर्सां मेवली जाल्यार हांव आनीकूय डबल काम करून दाखोवपाक शकता। आनी म्हाका लोकांक क्वेश्चन करपाची गरज ना, डायरेक्ट हेजेर जाता कितें आहा न्ही तें सगळें आख्खें हांवें हेजेर दिल्लें आसा लिफलेटाचेर। कासावली सरपंचान सेव्हियन ऑलरेडी तुमकां क्लेरिफाय केला आनी असो इश्यू लोकांक मिसगायड करपाक अशें म्हाका दिसता अशें चालू आसा। पूण हांव लोकांक एकूच सांगूंक सोदतां, ऑलरेडी आमच्या सरपंचान सांगलें 90% आमचें ऑलरेडी काम तें आमचें अंडरपास रोड ऑलरेडी हो जाल्लो आसा। तेचे आमी ते कितें म्हणटात तें आमचो बॉक्सां ती घेवन आमची कालवड बॉक्स ती देखून ऑलरेडी आमी घातलेली आसा। 90% काम कंप्लीट जाला आनी ऑलरेडी आमी ते रोड आमकां ऑलरेडी आमकां जी फुटपाथ आहा ही फुटपाथ आमकां 4 मिटर्स ते 5 मिटर्स हो आमकां ऑलरेडी फुटपाथ जो कोमदाद लँड आहा तो ऑलरेडी आमकां क्लियर जाल्लो आसा। आनीकूय आमी ऑलरेडी मेन टायम आमी लँड इक्वेशन करपाक ऑलरेडी घायलेलें आसा आनी ते एक्वायर ऑलरेडी आमचे कलेक्टेड आसा, फाटीं आमी नोटिफाय ऑलरेडी जाल्ले आसा आनी तेवूय जातलें। म्हाका 6 to 7 मिटर्स आमचो रोड मेळटलो आनी लोकांक कशी भिवपाची गरज ना, कित्याक जो हांवें इतले इनिशिएटीव घेतला आनी इतलें आमी काम करून घेतला लोकांक हांव इतलेंय सांगूंक सोदतां 100% आमी अंडर बायपास रोड आमी हांव करून दितले, कित्याक आमकां हो लोकांचो डिमांड आहलो। हो डिमांड हांव फुलफील करून हांव दितलो, कित्याक लोकांची इतली वर्सांची मागणी तुमकां खबर आसा। कितले जाण येवन गेले पूण तरी आसतना हांवें जो इनिशिएटीव घेवन हांवें ऑलरेडी घेतलेलो आसा आनी ताचे थोडेशें रेल्वे काम करपाचें उरलां, जावं रिटर्निंग वॉल उरला ताका फिनिशींग करपाचें उरलां, तें फिनिशींग जातलें आनी ती थोडीशी ती माती आसा ती काडून ते आमकां लोकांक वचपाक दितलें हें हांव लोकांक सांगूंक सोदतां। मॅडम इंडिपेंडंट कॅनवसिंग हिंगाय करता, हाऊ इज द रिस्पॉन्स एंड वॉट यू वॉन्ट टू से? आयज आमी वेलसांव विलेज पंचायत ऑफ वेलसांव हांगासर आसा आनी विलेज ऑफ वेलसांव हे आमचो जो गांव आमचे वाडो उपासनगर क्विनी नगर हांगा तो वाडो आसा आनी हे वाड्यान हांगासर आमी भोंवता तुमी पळयलां हे आमची भाव भयणां हांगासर आमकां ते डोर टू डोर कंपेनींग करपाक सगळे हांगासर आमकां सपोर्ट करपाक येयल्ले आसा। मेर्सियन वाज आमचे इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट आमचे कोत्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन बसलेले आसा। खरेंच हांव आमच्या सगळ्या कोत्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीक सगळ्या लोकांक हांव कारजंतान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक ताणें तो इतलो आमकां मोग दिला आनी मोग दीत आसा ताका लागून हांव तांचो उपकार केन्ना विसरूंक शकचो ना, कित्याक इतलीं वर्सां म्हाका तेणी एज ए MLA म्हाका आमच्या विलेज पंचायत तशेंच म्हाका तुमकां हांव सदांच सांगता म्हाका 1991 टील डेट आयज पासून हांव पॉलिटिक्सान आसा जाल्यार आमच्या लोकांक म्हाका निवडून हाडलेलो आसा। तेच भाशेन आमचे ZP मेर्सियन वाज हाकाय ते निवडून हाडला। 1991 ह्या वर्सा साकून हांवें ज्या पॉलिटिक्सान हांव भितर सरलोलो, जावं हांव पंच जालो, 2 फावटी पयलो डेप्युटी सरपंच जालो, 2 फावटी सरपंच जालो, 2 फावटी ZP जालो आनी आतां MLA आसा। आनी तेजे उपरांत आमचे मेर्सियन वाज आनी विलेज पंचायत करताली आनी 5 वर्सां डेप्युटी सरपंच म्हणून काम केलां आनी आतां हालीं बाय इलेक्शन 2022 ते ZP बाय इलेक्शनाक इलेक्ट जाल्ले आनी आतां परत ते इलेक्शनाक बसलां आनी हांव समजता आमचो जो लोक आमचे कोत्ताली ताका बरे वोटांनी निवडून हाडटले, कित्याक तुमकां म्हाका खबर आसा जेन्ना आमी लोकांचे
डोर टू डोर कंपेनिंग करता तेन्ना लोकांचो रिस्पॉन्स बरो येता आनी इतले वर्सां आमकां जायत्या वोटांनी आमकां निवडून हाडलेले आसा तेच भाशेन म्हाका दिसता इतलो तो मोग दिता हे भाशेनूच ताका हे फावटी ताका चड वोटांनी निवडून हाडटले अशें म्हाका दिसता आनी हांव सदमता आमचे लोक आमकां वोट करतलो. एक्टिवली पार्टिसिपेट म्हणल्यार आमगेले आतां मॅडम एक पासा बाय इलेक्शन इलेक्ट जाले आनी मागीर आतां आमगे फॉर 3 years ऑलमोस्ट आमी बराबर कॉपरेट जायन हें केलां. सो आमगेले गांवांत आतां बाय टिला पार्टी म्हणटा एक ते सारको इट इज अ मेजर पॉयंट. आय फील दॅट तेंक दोगांयकूय एगो आसना दोगांयकूय एनी टायम ते गो सेपरेट जाताय आनी ती कोणा बेश्टे गव्हर्मेंट ऑफिसरान देखून वचपा ते कोणा ऑफिसरा बोले जावं कोणा बारीक मनशां बोले देखून थांबले आसा सेपरेट जाताय. सो थंय आमगे कॉपरेशन बरें मेळटा. सो म्हाका अकॉर्डिंग टू वॉट आय फील आनी दुसरे कॅन्डिडेट लेवला कोण ना इतू इजी जावपाना आनी आमगेले आतां फ्युचराकूय तेगेली हे हाफ टर्म तेगेली. सो फूल टर्म मॅडमी मेळ जाल्यार आमकां आनी आमगे विलेजीस जावं वेळसांव जावं कांसावले जायत बरें जाता दिसता मॅडम मेळटा. तू हिंगा मेवला म्हणून आय जस्ट वॉन्ट टू आस्क वन क्वेश्चन. देर इज वन इशू अंडरपास कासावली आहा तो सध्या बंद पडला म्हणून बोवाळ जाला. वॉट इज द स्टेटस ऑफ दॅट प्रोजेक्ट? तर अंडरपास 90% कंप्लीट जालो. सो आतां तो लोक बेश्टे बोवाड करताय बंद जाल म्हणले तशी बेश्टे म्हाका दिसता अननेसेसरली केश्यू केले तेणी. अंडरपास खरें म्हळ्यार केलें जाल्यार खूंय टॅक्निकल पर्सना कडेन केलें जाल्यार खूंय व्हेरीफाय केलें जाल्यार आमगे MLA तरी सांगूंक शकता. ते रेल्वे ती कन्स्ट्रक्शन आसताय थंय तें सेफ्टी चड आसता सेफ्टी प्रोसिजर चड आसताय. सो तेंगे तें प्रोसिजर सारकें काबार जालें ना. सो तें प्रोसिजर सद्या चालू आहा वर्किंग चालू आहा. एक पार्ट तें जालें म्हणटरी तें ऑन ट्रॅक जातलें कित्याक तें एक्विजिशन कितें आहा ती सगळी प्रोसेस इन द पायपलायन आहाय. जी मॅडम मेसियाना वाज आज कॅम्पेनिंग करपाक मुगे वाड्यान येयला कुयनी आनी सायवियर आज उपासनगर आमचो पुलीस आहा तेजी ब्लेसिंग घेवन तेणें सुरवात केल्या आमची कुयनी. आनी आज आमचो सगलो विवो बायलांचो ग्रूप आहाय ते सगळे सांगाता तेमी तेका मोटिवेट केले तूं बस आमी तुजी सांगाता आहाय आनी तें उतर राखून ते आज सगळीं ते सांगाता कालसावन देखून भोंवता आहाय. आज न्हू हें इम्प्रेशन आज तेंगेले मोटिवेशन ते मुखार काडले आनी आज तेंचे सांगाता रावले. ते फकत ते वस म्हूण सांगून ते फाटी रावले नाय. आनी ही आज खुशालकाय ते बायलांक गेले न्हू आज बरें दिसता. आनी आज 100% बाय मेसियाना वाज जिखले. पूण आज लोकां कडेन हेरां कडेन मागोता आज चड मेजॉरिटी लिडिंगान आमी तेका जिखून हाडया आनी सगल्यांक गेले आज दुसऱ्यांकूय सांगून आमी तेका दुसऱ्यांकूय सांगून आज चड वर्सांनी बाय मेसियाना वाजाक तेमचें काम कितें आमी केलें तें चोयलां आनी मुगेले विलेजीन जायतें काम केलां आहा आनी हेचेंच आनी फुडाराक जायतीं आमची पेंडींग काम आहाय ती करपाक तेका आमी हायेस्ट वोटान लिडींग हाडपाक हांव सगल्यां कडेन विनोती करतां. आमी विवो करपाक आमकां आमचो पंच बाबजी आमचो सर आनी आमच्या मॅमॅंच्यांनी आमकां खूब हेल्प केले आनी आमचे कितें प्रॉब्लेम आसल्यार दे आर एनी टायम एवरी डे दे आर रेडी फॉर अस 24/7 केन्नाय कॉल केल्यार दे आर रेडी फॉर अस. सो आमी सगळीं बायलां आनी सगळीं जाणांनी मॅडमीक सपोर्ट करतात. खूब खुशी भोगता आमचे मतेन मेसियान वाज आमचो कॅन्डिडेट आहा आनी आमचो MLA आहा बाब आंतोनी वाज. हांवें काल बायट दिन सांगलेलें की आज न्हू हे बायलांक न्हू हांव नमस्कार दिता आनी पांय पडटा कित्याक आपल्याचे भुरग्यांक आपल्याचे इम्पॉर्टंट काम सोडून न्हू ती बाय मेसियाना बराबर ती भायर सरले. तेणी एक मोग दाखयला एक बायल तेच्यान तरी इतलें करूं जाता आमचो तेका आदार जायो आनी हो आदार दिवपाक ती भायर सरले. हे सगळें आपल्याच्या घरांतुल्यान बी सोडून भुरग्यांक बी दवरून कोण ती भायर सरले. सो हितून आमकां कितें दाखयता दीस इज वेलसांवपाली इसोर्शी ज्युरिडिक्शन. हे वेलसांवपाली ज्युरिडिक्शन आज पंचायतांत आमचे बराबर पंच आहाय कांसावले सरपंच आहा आनी हे सोशल वर्कर जायते आहाय ते आज सगळे मुखार सरले की आमकां एक बरें ZP जे 3 वर्सां काम केलां ती फुडलीं 5 वर्सां बरें काम करपाक तेमचो एकूच फोकस आहा तेका बरें भोव मोतांनी तेका इलेक्ट करून हाडपाक. आनी आमी पळयलां ते भाशेन जेन्ना हांव एक सोशल वर्कर लोक आमकां फोन मारता आमचें हें काम जावपा जाय तें ड्रेनेज जावपा जाय. आज आमची शेतां आहाय एज ए प्रेसिडेंट शेतकारां असोसिएशन म्हाका खंयच्याय वेळार बाब आमचो कोर्ताली फार्मर्स क्लब बाब आंतोलबाग तेजो प्रेसिडेंट आहा
MLA आनी बाय मेर्शन जेन्ना ते बायलांक मोटिवेट करता शेतां काम करपाक हें न्हू मोटिफिकेशन न्हू आमचें दोड मुखार आहा आनी आमकां तें जायें त्या फ्युचराक 5 वर्सां काम करून ते बायलांक तेंच्या भुरग्यांक बरे मार्गार हाडपाक तांकां वेवस्था दिवपाक हेंच आमचें मागणें आनी आमकां हाय मोतांनी दाखोवपाक की येस बाय तुका आमी 1-2 मोटान न्हू आमी तुका हायस्ट मार्जीन दिल्या हरताली कॉन्स्टिट्युएन्सी हीच आमकां हें चोवपाक आमी आतां रावताय लोकांचो एक वोटरां आशिर्वाद आनी देवाचो आशिर्वाद आमकां मेळटलो म्हूण आमकां खात्री आसा.